पावस. पावस म्हळ्यार सैम कसो 5वी चादर घेवन नटलेलो दिसता. सगळे कडेन 5वें चार आनी थंड वातावरण आसता. पावस येवच्या पयलीं मळबांत काळी कुपां दाट जावन येतात आनी जोगलाता. पावस पडलो की सगळीं जनावरां तशींच मनशां खोशी जातात आनी उमेदीन नाचतात. चला तर आयज आमी पावसाचेर एक कविता पळोवया. कवितेचें नांव आसा शिरी शिरी पावसा. शिरी शिरी